काल आगशी पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेंट जाली, तुमी बीन कंप्लेनर आशिल्ले, कितें इशू जालो? काल आतां आमी काशीनाथ शेटये आनी आमचे बराबरी ते सगळ्यांनी आमी वचून पुलीस स्टेशनाचेर आगासाहेब पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिली. गोवा युनिवर्सिटीचो एसिस्टंट प्रोफेसर एक तेचेर कंप्लेन दिवपाक कारण म्हणजे की तेणें एक पेपर चोरी करून दुसऱ्याच्या कंप्युटराचेर बसोन दुसऱ्या प्रोफेसराच्या कंप्युटराचेर बसोन तो भायर हें करून लीक करून आपणाच्या एक स्टुडंटाक दिला. हे स्टुडंट तेच्याच फ्रेंड आनी हें करून तो तेका लागून आमी तेजेर एक कंप्लेन दिल्ल्या कडेन हें पेपर लीक जाला म्हणून आनी हेचेर एक्शन घेवचें म्हणून आमी मागणी केल्ल्या कडेन. म्हजें हेचेर सांगपाक म्हणजे एक आयज गोवा युनिवर्सिटी एक टॉप मोस्ट आमचें गोंयचें इन्स्टिट्यूशन. आयज थिंगा एक भुरगे शिकोन वेगळे वेगळे हितून आपणाच्या ट्रेडान वयतात. जावं इंजिनियर, डॉक्टर्स, मागीर एक एडवोकेट्स, हितून सगळे हितून आपणाच्या स्ट्रिमीनी वयतात. आयज जरी तर अहेच तर प्रोफेसर पेपरां लीक करपाक आपणाच्या फेवरेट स्टुडंटांक दिवपाक तेणी तर जबाबदारी घेतली. जे भुरगो शिकपाचो आहा आपणाची मेहनत करून तेका कितलो मार बसतलो. आनी हें आमचें एड्युकेशन खूंय पावलां, खंयच्या हेचेर पावलां. जे एक आमी एक गुरू म्हणटा, एक आमचो टिचर आमी एक माय पाय फाटल्यान आमी तेका एक आमचो भुरग्यांचो फुडार तेच्या हातीन दवरता. तेच तर हें करप्शनाचें आनी अहें तर हें दितात जाल्यार आमकां आनी एड्युकेशन आनी खंयचें उरलां. जे आतां आमी पळयताले सगळें करप्शन ग्रावंड रूटाचेर सुट्यान जाल्लें आहा त्या पॉलिटिकल. आयज एड्युकेशनान तर हें करप्शन जाल्यार एक फेवरिटिजम केलो जाल्यार आनी उरलां कांय ना. आमचे पळय शिकणार आहा ते भुरगे तांकां आयज खूब मार बसतलो आनी जे पळय जॉब्स लेगून आहा कितें करपाचें आहा तें लेगून वांकडें जातलें. सो हितून आमी मागणें केल्ल्या कडेन आहा एक तेजेर एक्शन जावचें. इन्क्वायरी जाल्ली तेजेर पूण इन्क्वायरी तेणी रफा दफा केली आनी भायर हें करूंक ना. सो हितून तेजेर रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा हेड ऑफ डिपार्टमेंट, वायस चान्सलर आनी आमचो चॅन्सलर पळय आहा गोवा गव्हर्नर तेकाय आमचो रिक्वेस्ट आहा की तेणी तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवचें. हेंच आमचो एड्युकेशन मिनिस्टर आहा गोंयचो तर आमचो चीफ मिनिस्टर तेजेरूय हें पळय आमचें एड्युकेशन आनी हें गोवा युनिवर्सिटीचें नांव आमचें वयर काडपाचें आहा पळय तें सकयल पडटा आसल्या प्रोफेसरांक लागून. सो हेचेर तेका डिसमिसल आनी तेजेर इन्क्वायरी जावन बऱ्यांतलें बरें एक्शन घेवपाचें म्हणून आमी तेजेर हें केल्लें पळय.